Noise pollution is killing us. आवाज सोसूंक जायनासलो, वायब्रेट जातालें घर सकयल साकून टॉप. हिंगा सगळे हप्ता पळोवपा लागल्या, कमिशन पळोवपा लागल्या. हांगा तुमचे एवरी नायट सनबर्न जावपाक लागला. कायदो कितें यार्ड स्टिक्स डिफरंट केल्ली आसा कितें सरकारान? हे प्रमोद सावंताक आयकूंक येना. All lovers who love Goa, we shall overcome, we shall overcome, we shall overcome someday. Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome someday. व्हडल्या आवाजात म्युझिक वाजोवपी क्लबांचेर कारवाय करची म्हणून हणजूणकारांनी सेगीत चवथे रातीक रस्त्यार देंवून आंदोलन केलें. सगळे नेम फाट्यार मारून राती उसरा मेरेन हणजूण वागातोर वाठारांतल्या क्लबांनी व्हडल्यान म्युझिक वाजयतात. कागाळी करूनय ह्या क्लबांचेर कारवाय कित्याक जायना, पुलिसांचेर कोणाचेर चेपण आसा काय कितें, अशे साबार प्रस्न उप्राशीत हणजूणच्या लोकांनी पुलिशेक घाम काडलो. व्हडल्या आवाजात म्युझिक वाजोवपी क्लबांचेर कारवाय करची म्हणून लोकांक सेगीत 4 दीस बोवाळ करचो पडटा. इतले सगळे करूनय पुलीस आनी प्रशासन कानार केस ओडून वग्गी आसा हाचो अर्थ कितें असो प्रस्न उप्रासले बगर रावना. To do with these 200 people who are gathered here, whose mothers are screaming at home, whose children have died, तुम्ही suicidal missionaचेर हा कितें रे? Can't you all stop these 5 Bingtakar from blasting music? Or are you eating their shit? 2 महिने झाले, 1 महिनो जालो मरे PI transfer केलो म्हणून. Why don't you have a PI here now? Are you going to wait? Suspended. For Christmas and New Year also, and take money, and then dismiss some small staff who's there. पळय रे, बीजेपीन म्हणल्यार पळय हा न्हू. आनी प्रमोद सावंताक डायरेक्ट सांगता, don't take the risk with people's limit. तुमकां कोण मरे तोपतलो खंयच्या मिटिंगींक. It is the end of the game. तुमचें कितें जालां जाणा मरे, टर्मिनली इल पेशंट जालो न्हू, मोतात म्हणटा न्हू, तो इकडे हा आनी तिकडे हा म्हणटा. But don't put us at risk for all this shit that they are creating here. निवडून येयले कोणाचे रे तुमी? कोणाच्या कुस्तार निवडून येयले रे? सवण जावपाक येयलेले मरे हे दुकर तुमी, हे येयलेले मरे. Aren't you supposed to listen to these people? You think we have come here to pass our time? I'm just cautioning you. I don't need to warn you. I'm just cautioning you that the limit of our patience, of these people's patience is over. ह्याच्या फुडें कितें जातलें तें तुमी भोगतले आनी तुमी बोश्ट्यात आमकां नक्षल म्हणचे ना. कायदे घुसपायन दवरलो आहे. कायदा मंत्री हांवें सांगलो, कायद्या मंत्री जाला तेका जाय फोड लावपाची गरज आहा. कायदे घुसपायन दवरलो आहे. आज कायदे घुसपायन दवरले म्हणटरी सगळे बॉल पास करीत आहे. It is not rocket science. It is not rocket science. It is very clear. If you do not follow the law, there are sufficient laws. जर जर अरविंद केजरीवाला तुमच्यान कांय कोण आसना, without trial, without doing anything तुमच्यान भितर दवरूंक जाता जाल्यार हें सगळें आज बंद करूंक जायना? तुमकां आनी कितें जाय? अरविंद केजरीवाल, मनीष सिसोदिया तुमकां भितर घालून दवरला, no trial, nothing. Where is the law? जाल्यार हें तुमचो जर तर इंटेन्शन आहा, नियत म्हणटा हिंदीन, intention to do things right for the people who have voted for you. जे लोकांक तुका मत मारलां, तुमगे 2000 देखून घेवन जावं, पूण तोच लोक जरी तुका भेर जालो, कूड जालो, तो 2000 घेवपाकूय पावपाना, तुका वोटूय मारपाक पावपाना. So this is the परिस्थिती I think today where we are. We have to ensure that we will fight this battle and we have to remove this sick government. सकयल साकून टॉप हिंगा सगळे हप्ता पळोवपा लागल्या, कमिशन पळोवपा लागल्या. It is time to change. And remember and वालोर तुमकां आयज लोकांनी तेणी चिंतचें न्ही कितें म्हणून की आ स्वप्नेश आयला, प्रतिमा आयला, लोक एकठांय जाल्यार म्युजीक बंद करा. I challenge you all, this is not gonna stop. हा, आनी 2 दिसान परतून स्टार्ट जातले. हेंचे हप्ता जेन्ना घेवपाचे बंद जातले पळय तेन्ना ते बंद जातले. So these people are responsible for it. These people are responsible. All, even the bureaucrats, the police, everyone is hand in gloves here. Absolutely. There's prostitution going on here. There are drugs. There are dope parties going on here. बारीक मनशाचे एक वण्टी मातशे मुखार गेल्यार पुलीस येता, ज्युडिशरी येता, केसीर घालता. आनी हें कितें? आनी हे कोणाक फायदो करतात? हे आमच्या गोंयकारांक लुकसाण करतात. We are talking, we are opposing 1 day 3 day sunburn, but remember हांगा तुमचे एवरी नायट सनबर्न जावपाक लागला. God knows how many youth, how many youth are dying over here. Bureau report, Gomantak TV.